વિકસ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદિતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદિતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમ કા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવન તું આમ કા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ સા તું જાત્યા ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તું જાત્યા સપ્તા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટમા દૈવિક સ્પર્શમ કમેલતા પહેલા થા દૈવિક સ્પર્શમ કમેલતા તુજે થા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવન તું આમ કમળતા ક્રિસ્તતે મગળ ભાવણીનો આમચ્યા ચલત્યા જીવનંતલો એક અનુભવ કાસો આમી ખંચાય ઘરા આમચ્યા સૈરાંચ્યા આમચ્યા કુટુંબાચ્યા મોગાચ્યાંચ્યા ઘરા સૈરી જાવન વેતાના યા કોણી આમચ્યા મોગાચી આમગેર આમચ્યા ઘરા સૈરી જાવન યેતાના ધેર્સ અ રિલેશનશીપ બિટવીન ગેસ્ટ એન્ડ હોસ્ટ સૈરાંક આયલ્યાંક સુદર્શનસો આમસો એક કાયદો એક કર્તવ્ય તસેન્સ આમી સૈરી જાવન હેરાંચેર વેતાના તે સૈર્યા બરી રાવસો આમસો એક કાયદો આમી સૈરી જાવન ગેલ્યા વેળાર ગેલ્યા ઘરા આમી યજમાનપણ સલોંગ જાયના ત્યા ઘરા ત્યા ઘરસો યજમાની આસા આની ત્યા ઘરચી મનશા આસાત આની તી આયલ્યા સૈર્યાંક સુધર્શિતાત અશે આયચ્યા લિતુરજીંત મ્હણજે ફાલ્યાચ્યા આયતારાચ્યા વસપાચ્યા લિતુરજીંત આમકા સૈર્યાંક કશે સુધર્શુંચેંગે મુળ્ળે આયકો મેળતા ઉત્પત્તિ ગ્રંથાંત 18 સ્વરાંત આબ્રહામ બાપાક તે એક જાવન સૈર આયલે અને તાંકા તાણે બરાયંકન સુધારશિલ્યા મ્હણોન તસેન્સ લુકાસ વાંજેલ 10 સ્વર ઓળ 8:30-40 પર્યાન તૈસર જેઝુક માર્તા મુળ્ળી સ્ત્રી ती ताका तिच्या घरा स्वागत करता आणि कशें ती सुदर्शनचार पडटा गे म्हणून आयिल्ल्या सैऱ्यांक आमी सुदर्श दीस हे आमचे काम आता सैरे आणि म्हणताना थरावळ रितीचे सैरे असतात तसेच विविध विंगड रितीचे येजमानी असतात सुदर्शनचे मनीस असतात थोडे मनीस तांच्या सैऱ्यांक एक बऱ्या रितीन सुदर्शितात संतोषान उमेदीन आयिल्ल्या सैऱ्यांक बरो सत्कार ते करतात असा एक काणी एका सरदारजीची आणि एका मलयाळी इश्टाची आता सरदारजी पंजाब असो मलयाळी केरळ असो हांकां इश्ट घातली पूण तांचे मदें अशें घडलें सरदारजीन ताच्या मलयाळी इश्टाक घरा आपयले आनी हो मलयाळी आयिल्ल्या वेळार सरदारजीन बरें जेवण आनी तयार केल्ले आनी तुमी जाणात सरदारजी बारी मैपासी मनीस आनी सैऱ्यांक बरें करून सुद्दां सुजे मनीस ते निजायकी तर हो सरदारजी मलयाळी घरांत म्हणालो बारी नाजुकायन मोवाळायन मर्यादीन म्हणालो आये आये मलयाळी बारी खुशी जाली मागीर घरा आयल्या उपरांत बायटी ये बायटी ये बसा बसा म्हणून मागीर सुख दुख उलोवन जालें जेवणाचो वेळ जालो जेवणाच्या वेळार आणे बरें करून मांडून दवरले मेज जेवण बरें आशिल्लें आनी जेवणच्या वेळार हो सरदारजी ताच्या इश्टाक म्हणालो खाये खाये आपणा समाज के खाये म्हणून
भरेंकन जेवा घट्ट जेवा दाक्षिण करनासना आपल्यांच म्हणून चिंतन भरेंकन जेव म्हणून मलयाळी भारी खुशी झाली आणि इतली खुशी की तो मागीर पाटी वेताना ताच्या इश्टाक म्हणालो तूंय एक फुटी आमगेर ये साहेबा म्हणून. तशें थोड्या तेंपा उपरांत सरदारजी मलयाळीच्या घरा आयलो. मलयाळींनी भरेंकन जेवणांनी प्रथा तयार केल्ले. पूण तुम्ही जाणात मलयाळीक हिंदी सड्ड बरी येना. तर हो सरदारजी घरा येताना हाका मलयाळीन म्हणले उडास आसले पूण समा उडास नातले. तर सरदारजी घरा येताना म्हणालो आता है येता येता. मागीर बायटीये म्हणच्या बदला काका उडास ना बायटीये म्हणच्या बदला म्हणालो बायटा है. मागीर जेवणाची तयारी करताना म्हणालो खाता है अपना समज की खाता है म्हणून. आता भास येणातल्यार तशें दळवटी गडबड जाता आमच्या जिवनाची असं घडता. थोडे सैरे येतात तांकां गरज आसताना आपली गरज दिसूंक म्हणून येवचे सैरे आसात. पूण थोडे सैरे आसात हेरांचे तांकां हुस्को हेरांक गरज आसताना ते सैरे जावन येतात हेरांक कुमो कोर म्हण येतात. मागीर थोडे सैरे आसात खाली ग्रेस्तांगेर बऱ्या मनशांगेर या शिकपी आशिल्ल्या मनशांगेर मात्र सैरे जावन येतात. दुबल्या दाखट्यांगेर सैरे जावन वचून तांकां मोन ना. खंय कश्ट पिडा शिडा आसात घरांत जर तर कोणी पिडेसो मनीस आसा तसल्यांगेर सैरे जावन वचून तांकां मोन ना. गम्मत आसतना मात्र ते सैरे जावन येतात. कश्ट आसतना सैरे जावन येवन तांकां मोन आसना. तशेंच सुदासूंचे मनीसय थोडे मनीस आमी तांच्या घरा गेल्या वेळार बऱ्यांकन स्वागत करणं या सरदारजी बरी मोवाळ्यान उलोवन आमकां स्वागत करतात. पूण थोडे आमी गेले पळोवन तोंडार एक हसो दितात वय पूण मागीर म्हणटात कित्या म्हण आयलो जी आज आमी आतां म्हणून बिझी आसा. आनी तुमी आयकलो जावंक पडलो थोडे पोटी थोडे सैरे आयिल्ले फाटी वसनात वेगी अशें तुमी सांगली सांगणे आयकलो जावंक पुरो. दव्या मोडा लागलो पावस सुटना सांजेर घरा आयलो सैरो फाटी वसना म्हणून. दव्या मोडाक लागलो पावस सुटना दव्या मोड पावस येताना मोड आसल्यार दव्या मोड आसल्यार ते पावस येवंत आसता मस्त वेळ ह्या पावसाच्या दिसान आमी जाणा. पूण असे थोडे आयिल्ले सैरे फाटी वसनात. एक ह्या विशयांत एक हिंदी फिल्म आयिल्ले म्हाका ताचे टायटल म्हाका गोत्त आसा ताचे शीर्षक अतिथी खप जावोगे. अतिथी खप आवोगे न्हय अतिथी खप जावोगे म्हणून सैऱ्या तूं केदार फाटी वेता म्हणून. आनी थोडे पोटी तशें जावन जे आसा आयिल्ल्या सैऱ्यांक आमकां सुदारसून कश्ट मारतात कित्याक ते येवन तंब घालतात. एका दिसा दोन दिसा म्हणून आयिल्लो सैरो चड दीस रावो जाल्यार बारीक कश्ट जाता. अशें आमकां थारावळ रितीचे सैरे पळोवंक मेळटात आमच्या चलते जिवनांत आमी कंडिसान असो अनुभव केला आसतलो. पूण ह्या सैऱ्यांक सुदारसूच्या विशयांत पयत पुस्तक आमकां कितें सांगता हाचे विशयांत सभार संती आमकां पळोवंक मेळटात. पयल्या सुवातेर आमी रोमागारांच्या पत्रांत गेल्यार रोमागारांचे पत्र 12 आवासवर थंयसर सभार बऱ्या गुणा विशयांत सांपावल आमकां सांगता आमच्या क्रिस्ती जिवनांत आसच्या सभार बऱ्या गुणा विशयांत. आनी तांचे पैकी एक गूण तो आमकां सांगता सैऱ्यांक सुदारसूचो. सैऱ्यांक सुदारसूचो रोमागारांत बरयल्लें पत्र 12 आवासवर ओळ 9 तान वाचतना आमकां कळटा. रोमागारांत बरयल्लें पत्र 12 आवासवर ओळ 9 तान 13 पर्यंत तुमचो मोग निश्कपटी जाय जय वायट कांटाळूंक बऱ्याक लागतले तुमी जाया एकामेकाक क्रिस्ती भावंडा भाशेन मायपासान चला पेल्याक मान मर्याद दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जाया कळनातल्या निमिनातीन आनी अत्मेच्या उमेदीन सोम्यांची सेवा करा तुमकां लभलेल्या बरवशान संतोश पावा कश्ट अनवारा मदे सोसनीक जाया मागण्यांत थीर रावा गरजेंत आसलेल्या तुमच्या भावंडाक कुमोक करा आयलेल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा. आयल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा म्हणून हांगा कोंकणीन गेला. आनी इंग्लिशान पळयल्यार आमी कळटा प्रॅक्टीस हॉस्पिटॅलिटी प्रॅक्टीस हॉस्पिटॅलिटी म्हणून गेला. आनी असेंच सांत पेत्रू ताच्या पहिल्या पत्रांतही आमकां कसो गूण उकळून धरून सांगता. सांत पेत्रूचे पहिलें पत्र 14 वर्सांवर 9 ओळींत पूण आमी 8 ओळींत वाचल्यार आमकां कळटा तेंय हाकाय एक कारण तो दिता. सांत पेत्रूचे पहिलें पत्र 14 वर्सांवर 8 आनी 9 आमी वाचया सप्टेंबरा
तुमच्याच मध्ये एकमेका कळणातलो मोग असो कळणातलो मोग असो मोगावरवी जायती पातकां बोक्सतात मोगावरवी जायती पातकां बोक्सतात एकमेका उपगण नसताना सत्कार दिया एकमेका उपगण नसताना सत्कार करा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आणि हंगासर सां पाऊल रोमगरां बरयल्ल्या पत्रांत तसेच सां पेत्रू ताच्या पत्रांत एकमेका सत्कार करा म्हणतात आणि हे सत्कार करचे कार्यक्रम निजाय की आमकां क्रिस्ती लोकांक अष्टा गुणा पैकी एक वर्त गुण म्हणून सांगेत देखून हे सगळे बरे येताना ते सत्कार करचो गुणी आमकां उकलून जाण सांगतात ताका ते प्रामुख्यता दितात कित्याक सत्कार करचे जावन आसा आमचे एक मनशापण असो गुर्त आयिल्ल्याक सुदर्शनचो आनी अशें सुदर्शतना खंडी जावन आयिल्ल्या सैऱ्यांक मात्र संतोष जाता न्ही ते सत्कार करच्या आमच्या होस्ट म्हणटा आमी येस म्हणा की संतोष जाता थोडे पोटे आमी जाणाव आमी आमच्या सैऱ्यांक येताना आमकां बरो येवकार मेळटा पूण थोडे पोटी आमकां चिंत्या सबार तेंब आमकां सैऱ्यांगेर वचूंक जायनासल्यार आनी अप्रूप आमी गेल्यार म्हणटात ओ आतां तुका वाट कळली गी म्हणून आतां तुका वाट कळली गी म्हळ्यार थोडे पोटी आमी आमच्या सैऱ्यांगेर आमच्या मोगाच्यांगेर आमच्या कुटुंबाच्या मनशांचेर मनशांगेर वचना जाल्यार तांकां इल्ली बेजार आहे भोगता आनी देखून हांगासर सैऱ्यांक सुदर्शनच्या विशयांत आमकां पयत पुस्तक सांग पावलो तसो सांग पेत्रू आमकां सांगता आयिल्ल्या गेल्ल्या सैऱ्यांक सुदर्शया सत्कार करा तांकां स्वागत करा म्हणून अशेंच आतां आमी कित्याक सत्कार करी जाय आनी हो गूण कोणाक आसा जाय की म्हणून सत्कार करचो गूण कोणा कडेन आसा जाय आमच्या पावलांक बरयल्ल्या पत्रांत इगर्जच्या फुडाऱ्यांक हांगा बिस्पाक म्हणून बरयलां पूण इगर्जच्या फुडाऱ्यांक फुडाऱ्यांक हो गूण गरजेचो म्हणून आमकां दोन पावटी आमी वाचतां तिमोथी बरयल्लें पत्र पयलें पत्र तिसरो आवासवर ओळ दोन थंय एक धर्माध्यक्ष जाय जाय तर एक बिस्प जाय जाय तर ताका कसले गूण आसा जाय म्हणून आमकां सांगलां तिमोथी बरयल्लें पयलें पत्र तिसरो आवासवर दुसरी ओळ फर्स्ट तिमोथी 3:2 देखून एक धर्माध्यक्ष जाय जे निर्दोशी आपले एकलेच पत्नीक विश्वासी रावता तो हळत सांभाळतलो शणो गुणेस्त हेरांक स्वागत करतलो हेरांक स्वागत करतलो आणि निपुण शिक्षक वय आणि हेरांक स्वागत करतलो सबार गुणा पैकी हांगासर सांभाळलो हो ही गुण कुर्सिता हेरांक स्वागत करतलो आम्ही जाणा भाऊ भयणीनो आम्ही खंयच्या एका ऑफिसात गेल्यार या कोणा एका व्हडल्या मनशाक पळोवंक गेल्यार वडिलांक पळोवंक गेल्यार ताणी आमकां स्वागत केल्यार आमकां वर्त संतोष जाता आनी एका मनशाक स्वागत करता आमी कितें करता आतां जर तर आमच्या घरा कोण एकलो मनीस आयलो आमी स्वागत त्या मनशाक स्वागत कशें करता आनी एका वडिलांक एका मनशाक स्वागत कशें करीत की म्हणून आमी आमच्या बसकेर बसोवन कदेलार बसोवन हात बांदून कोणाकी स्वागत आमी करिना तसो स्वागत केल्लो कोणाकी बरो जायना आमी आयिल्ल्या सैऱ्यांक स्वागत करीत जाल्यार आनी करताना आमी आपलेच ताकी ऑटोमॅटिकली आमी उठून उबे रावता बागला कडेन येता आनी तांकां स्वागत करता भितर ये म्हणून आपयता म्हळ्यार त्या झाडा आमकां कळटा हो मनीस आमकां मानवता म्हणून आमकां तो वळखता म्हणून आनी अशें एका मनशाक वळखतना आमकां संतोश जाता देखूनच तिताक बरयल्ले पत्रांत असंच ताणें बरयलां तिमोथी बरयल्ल्या पत्रांत तसेच तिताक बरयल्ल्या पत्रांत असंच तो बरयता एका धर्माध्यक्षान एक स्वागत करतलो मनीस जाय जाय म्हळ्यार हेरांक बरेपण दाखोवनसो हेरांच्या विशयांत बरें चिंतचो बरें उलोवनसो आनी बऱ्या रितीन वर्तन कसो मनीस तो जाय जाय म्हणून हरियेकी फुडारी असो जाय जाय अशें हांगा सांगपाक आमकां एक फुडारी कसो जाय जाय म्हणून सांगला तशेंच तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत पांचव्या आवासवरांत थंयसर विधवी विशयांत तो सांगता विधवी विशयांत सांगून तो म्हणटा जर तर कोणायकी इगर्जेच्या इगर्ज मध्ये जे खामांत तांकां व्हॉलंटियर जावन कुमो करूंक खुशी आसा तर तांचे गुणी कसले आसा जाय म्हणून तिमोथी बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत पांचव्या आवासवरांत दाव्या वळींत आमी विधवी विशयांत अशें वाचता पट्टेर नांव दाखल करून विधवींक विंचून काडची जाल्यार प्रायेन ती 60 वर्सां सकयली जायना विधवींक पट्टेर दाखल करची जाल्यार प्रायेन ती 60 वर्सां सकयली नजो म्हणटा तो म्हळ्यार प्राय जाल्ली मात्र तरणाट्यांक इतले वेगळी दाखल करनाका म्हणून
उपरांत एकवीस फावटी लग्न सरली दयाळकरण्याक नाव वाडलेली ती जायसय दयाळकरण्याक नाव वाडलेली ती जायसय भुरग्यांक बरेपणी वागयली भुरग्यांक बऱ्या रितीन वाडोवची परगव्यांक सत्कार दिली परगव्यांक सत्कार करची प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आता हांगासर परगव्यांक सत्कार करचे बरयला म्हळ्यार आमकां वळख नातिल्ल्यांक समेत थोडे फावटी आमी सैरेन येताना आमच्या वळखीच्या घर येताना आमकां चड काय आमी इंट्रोडक्शन दिचें म्हणून ना पूण थोडे फावटी आमकां वळख आसना वळख नातिल्ल्या मनशांक आमी स्वागत करीचें म्हणून आनी हांगासर विधवीनी जर तर इगर्जमाती सेवा करूंक ती मुखार येता जाल्यार तांचे ते हो एक गूण आसा जाय म्हणून कित्या खातीर आमी परगव्यांक कित्याक स्वागत करीचें परदेशी कित्याक आमी स्वागत करीचें पयत पुस्तकांत सबार फावटी परदेशा विशांत निराश्रिता विशांत गत नातल्या गत आदर नातल्या मनशा विशांत आनी दुबळ्या धाकट्या विशांत आमकां शिकोवण आसा आनी तांचे पैकी अशें परगव्यांक तांकां एक थारो म्हणलो ना तांकां एक घर म्हणलें ना तांकां सांबाळतलो म्हणलो ना देखून तांकां तसल्या मनशांक आमी स्वागत करीचें म्हणून पयत पुस्तक आमकां सांगता आनी हांगासर विधवी जर तर तांकां इगर्जमातेची सेवा करूंक मन आसा तांणी असली मनशां जायचय परगव्यांक तांणी स्वागत करचेच आसली आनी आमच्या सैरांक स्वागत केल्यान कांय विचित्र ना नवल ना आमकां ओळख आसा पूण परगव्यांक आमी स्वागत करताना थंयसर खंडी जावन आमकां एक बरो प्रतिफळ मेळटलो देखून जेजू आपल्या शिशांक तांकां शिकोवण दिवन धाडचे वेळार तांकां तो अशें सांगता मातेवाच्या वांजेलांत दाव्या आवासवरांत इकरा बाबळेन आमकां तो शिकयता मातेवाचो वांजेल दावो आवासवर इकरा बाबळेन खंयच्याय शहरांत वा अळण्यान तुमी रिक्तस थंय कुशीन तुमकां स्वागत दीत तसलो एक मनीस कोण म्हूण समजून घेया आनी थंयचो भायर सरून वचसर तांगेर सरवा त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून बंधन करा खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेन तुमी रिक्तस थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया कुशेन म्हळ्यार संतोशान थोडे आमकां स्वागत करतात वय पूण संतोशान करिनात पूण थोडे मनीस आसात संतोशान सैऱ्यांक स्वागत करचे तेय ओळख नातिल्ल्यांक ओळख नातिल्ल्यांक तसल्या मनशाक खंयच्याय शहरांत तुमी वेताना म्हळ्यार ह्या मिशनरींक दिल्ली शिकोवण ही जेजू न्हू आज आपल्या आपोस्तोलांनी मिसांव काम करून गेल्ल्या वेळार कशें तांकां स्वागत मेळटलो गे म्हणून सांगतन देखून खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळ्यांत तुमी रिक्तस थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया आनी तांगेरच रावा म्हणटा जेजू तांगेरच रावा घरां घरांनी वचनाकात घरां मेजिनाकात कित्याक हो मनीस तुमकां बऱ्या तरेन पळयता ताका शाबासकी फावो म्हणून आनी अशें जर तर कोणीय एकलो मनीस एका परदेशाक परगव्याक सत्कार करीत जाल्यार स्वागत करीत जाल्यार ताका कसलो प्रतिफळ मेळटलो गे म्हणून न्ही समी आमकां सांगता थंय 13व्या वळींत आमी वचतां मात्यासो वांजेल 10वा वसर 13वी वळ त्या घरचे तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागलेले समाधान तांचे सोय रावो पूण ते तुमकां स्वागत दिना जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटी येवं त्या घरची तुमकां स्वागत दिती जाल्यार तुमी मागलेले समाधान तांचे सोय रावो आतां एक सैरो आमगेर येताना आमच्या घरा येताना खंडी जावन त्या सैऱ्याचें बरेंपण आमकां फावो जाता देखून सर आमच्या भारतीय संस्कृतींत सैऱ्यांक सुद्दां तुमचें खाम एक देवाक मान दिल्ले बरी अतिथी देव भाव म्हणल्यार तुमी खंडीत आयकला अतिथी देव भाव म्हळ्यार एका सैऱ्याक आमी बऱ्यांकान सुदारशिता आनी सुदारशिचें म्हणली एक आमच्या भावान जावन आसा खंडी जावन आमच्या ह्या भारतांत आमच्या हर एका संस्कृतीन आमी कितले कश्ट आमकां जाल्यार आयिल्ल्या सैऱ्यांक आमी बऱ्यांकान सुदारसूचे आमचो फायदो मात्र न्ही आमकां एक संतोश आसता आनी हांगासर जेजू म्हणटा कोणीय तुमकां स्वागत दिती जाल्यार तुमी मागिल्लें समाधान तांकां फावो जातलें तें समाधान तांचे ते रावतले म्हणून आनी देखून उपरांत जेजू आमकां सांगता तेच 10व्या वसरांत एका सैऱ्याक आमी सुदारशिल्यार कसलो प्रतिफळ आमकां मेळटलो गे म्हणून प्रतिफळ आशेवन आमी सैऱ्याक सुदारसूचे न्ही पूण बऱ्या मनान जर तर आमी एका सैऱ्याक सुदारशिले तर आमकां कसलो प्रतिफळ मेळटलो म्हणून थंयसर मातेवाच्या वांजेलांत 10व्या वसरांत वळ 40
40 आणि 2 मॅथ्यू चॅप्टर 10 द लास्ट पार्ट वर्सेस 40-42 वाचूया आम्ही. तुमका स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आणि म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका दाटलेल्याक स्वागत दिता. प्रावाद्यांक तो प्रावादितेकडून स्वागत दिता ताका प्रावाद्यांक सुप्रतिफळ मेळटलो आणि नितिवंतांक तो नितिवंतीकडून स्वागत दिता ताका नितिवंतान सुप्रतिफळ लाभतलो. आणि जो कोण म्हज्या अतिलानांतल्या एकल्याक तो म्हजे पाटला उतार तेकून एक खूप शिळे उदक लेगून दिता सतस हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुखासो ना. प्रेज द लॉर्ड. आमकां एका सैऱ्याक ह्या कोणी आमगेर आयिल्ल्या मनशाक आमी स्वागत दिल्यार आमकां कशें देवाचें बेसो लाभता गे म्हणून स्वामी आमकां सांगता प्रावाद्याक तो प्रावादी देखून स्वागत दिता ताका प्रावाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. नितिवंताक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता ताका नितिवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. प्रावाद्याक स्वागत करता तो आमी थरावळ रीतीचे मनीस आमच्या घरांनी येतात थोडे तांच्या फायद्या खातीर येतात पूण एक प्रावादी एक नितिवंत मनीस एक बरो मनीस आमगेर येताना आमच्या घरांनी येताना आमच्या सेसामारा येताना खंडी जावन तसल्या मनशाक आमी स्वागत दिताना त्या मनशा उद्वारी आमकां देवाचे बेसांव लाभता. हांगा प्रावाद्याक स्वागत केल्ल्याक प्रावाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो नितिवंताक स्वागत केल्ल्याक नितिवंताचो प्रतिफळ मेळटलो. आणि उपरांत स्वामी आमकां सांगता जो कोण म्हज्या अतिलानांच्या एकल्या आतां व्हडल्या मनशा मात्र न्ही प्रवादी तो व्हडलो मनीस बरो मनीस या नितिवंत बरो मनीस एकलो व्हडलो मनीस एक मलगडो या एक मुखेली असल्या मात्र न्ही पूण जर तर आमी एका अति ल्हान मनशा कांय नाव नातिल्ल्या मनशाक ओडपण नातिल्ल्या मनशाक या दुबळ्याक असल्या मनशाक आमी ल्हानांतल्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कप शेळे उदक लेगून दिता व्हडले जेवण न्ही व्हडली सरबराय करची गरज ना पूण जेजूच्या नांवाने उंच्या कोणा एकल्या शिशाक आमी एक कप शेळे उदक एक कप शेळे उदक म्हणटा जेजू हांगासर एक कप शेळे उदक लेगून दिता सतस हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुखासो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांगासर पळय भाव भयणीनो सैऱ्यांक आमी बऱ्या तरेन पळयल्यार खंडी जावन